माझे नाव दशरथ केशव भांबेकर सुर्ला. आयज आमी हांगा चौगुले मायन पाळी हांगा येवपाक कारण म्हटल्यार आमी शेजार रिसोर्स लिमिटेड सुर्ला मायनीचे वर्कर आणि काही फाटल्या दिसान आमची बॉम्बे हायकोर्ट हांगा स्टे आसली की रिट्रेसमेंट स्टे आसली आणि तरी सुद्दां कंपनीन स्टे आसून आमकां रिट्रेंच केले, इलिगल रिट्रेंच केले अशें दिसता. तेंच्यांनी इलिगल रिट्रेंच केले. तशेंच कोर्टाचो सुद्दां अपमान जालो हांगा. म्हणजे स्टे जजमेंट येवच्या बी तेंच्यांनी आमकां घरा बसयले हो तेंच्यांनी कोर्टाचो अपमान केल्लो आसा. तेच्या उपरांत आमी CMाक मेळ्ळे, बाकीच्या लोकांक अशी आमी उलोवणी केली, कंपनी उलोवणी केली जाल्यार कंपनी आयज म्हणटा आमचे कडेन कांयच ना, आमचे कडेन डेव्हलपमेंट आमचे जे कितें वर्कींग प्रोसेस सगळें बंद आसा, आमचे कडेन फंडींग घालपाक काय ना म्हणून आमी घरा बसयले म्हणटा. जाल्यार दुसरे वाटेन कंपनी खंय तरी पावडर घेता, सेम कंपनी. जाल्यार आमकां तें काम मेळचें अशी आमची मागणी सदांच CMा कडेन आसताली. फाटले फावट स्पेशल अपॉयंटमेंट मागून सुद्दां आमी CMा कडेन उलयले. जाल्यार CMान मॅनेजमेंटाक सांगले की हे जे लोक आसा तेचे उपाशी पडटा जाल्यार ही जी पावडर घेतल्या ती तांकां काम मेळपाक लागून सुर्ला जेटी आनी सुर्ला बेनिफिशियरी प्लांटाक घालची, तांकां तें काम मेळचें. तो पर्यंत आमी 7-8 म्हयने आपूण तांकां GSW कंटिन्यू करता. हे उतर सुद्दां कंपनी न पाळटा. आयज तेंच्यांनी ती पावडर खंय तरी आमोण्या डायवर्ट करता आनी ते आमोण्या डायवर्ट केल्या उपरांत आमकां हांगाय काम ना आनी आमोण्या घेतले काय कितें तो प्रश्न आसा. आमकां मेन प्रॉब्लेम आसा पावडर खंय, आमकां हेजेर प्रश्न ना. आमकां ह्या सगळ्या कामगारांक एम्प्लॉयमेंटाची गरज आहा. आयज कुर्ले सारकी मायन, वेदांताची मायन आयज ती GSWन घेतल्या जाल्यार कंपनी आमचे ते वेदांताचे वर्कर म्हणटा आनी खंय तरी तांकां बिचोले एंगेज करता. जाल्यार आयज SRL आमचे कडेन कांय ना म्हणटा आनी इकडे हांगा पावडर चालू करता. जाल्यार आमी कित्याक घरा बसचे अशें म्हाका दिसता. आनी हांव CMाक सांगूंक सोदता, त्या गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता, आयज जी आमची घरांची परिस्थिती जाल्या ती दोतोराक बी सगळें खबर आहा. दोतोर ह्या वाठारांतून जल्माक येयल्लेलो आहा. दोतोराक ते हे गांवांतले सगळे परफेक्ट खबर आहा. त्या दोतोरांनी सगळ्यांची भुमिका पळोवन एक बरी दखल घेवची आणि आमकां काम मेळोवन दिवचें. देव बरें करूं. मी शेजारी सर्विसाचे 84 कामगार 26 जुलै 2025 आमी रिट्रेंच केले. कंपनीन आमकां काम हांगासर काम कांयच ना म्हणून, ऑप्शन माल ना, काय ना, लिजूय तुमची आमचे कडेन ना म्हणून हे केले, रिट्रेंच केले. तेज्या उपरांत आमी कंपनी कडेन रिक्वेस्ट केले, CMा कडेन बसोनूय रिक्वेस्ट केली. CMान आमकां सांगले, एश्युरन्स कितें दिल्लो, पाळये जो माल ऑप्शन माल आहा तो SBK प्लांटा म्हणजे सुर्ला बेनिफिशियरी प्लांटा हाडटा SRLाचे जे आहा थंयसर, आनी तुमकां 8 म्हयने काम दिता म्हणून सांगलेलें तेणी आनी थंयसर तुमकां कामाक दवरता म्हणून सांगलेलें. तेज्या उपरांत मागीर फुडें कितें जाता तशें पळोवया, ऑप्शन आनी कितें जाता जावं मायन खंयची जाता जाल्यार पळोवया आनी थंयसर तुमकां एडजस्ट करता म्हणून सांगलेलें. हो एश्युरन्स दिला आनी आमकां आयज हांगा कळटा कितें हो माल आहा पळय तो दुसरे कडेन खंयचो तरी डायवर्ट करता म्हणून हावेली खंय आमोण्या. सो आमकां जर आमोण्या तो डायवर्ट करता जाल्यार आमकां आमोण्या व्हरचें कामाक. सो वेदांता SRL सगळें एकूच आहा आनी कंपनी सांगता आमकां हे सेपरेट म्हणून. सो आमी फक्त येयले हांगासर कित्याक हो माल आहा तो आमचो SRLला घेवनी ना जाल्यार आमकां खंयचो तरी कामाक सगळ्या 84 लोकांक मेळोनी. कित्याक हांगासर आतां दुसरे कोण तरी कामगार आहा ते काम करतले आनी आमी थंयसर घरा कडेन बसले. आमची बारीक भुरगीं आहा, फॅमिली घेवन येयल्ले आहा आमची, आनीकूय फॅमिली फाल्यां येतली आमची. सो ही फॅमिली पळोवन आमचे फुडाराचें कितें आहा तें चिंतचें, फुडार कसो वयतलो तो आमचो. कित्याक आमची भुरगीं 8, 10, 12 वर्सांची भुरगीं आहा ती आमी हेज्यान पयलीं एकाय बीन सांगलेली आहा, CMाकूय सांगलेली आहा, मॅनेजमेंटाक परत आमी सांगात आहा, ते कशेंच आयकून घेयना आमचे. खंयसरूच आतां ह्या एजीचेर आमकां खंयच सर्वीस मेळची ना. आसता ते 45 ते 55 एजीचे भुरगे आमी आनी गोंयकार जाता लग्न बीन जाता तो 30 वर्सां भायरूच गोंयकार लग्न जाता. सो आमची भुरगीं कितें आसतली तेंचे कडेन रिकॉर्ड आहा, कंपनी कडेन रिकॉर्ड आहा आमचो की भंय आहा ती भुरगीं खंयच्या एजीची भुरगीं आहा ती. तेन्ना आमचो फुडार कसो वयतलो तो आमकां खबर ना. CMान हेजेर बेगीन लक्ष दिवन बेगीनच्या बेगीन हो प्रश्न सॉल्व करचो. आमचे कडेन आनी कांयच ना घरान चलयतले, सगळ्यांचे गोल्ड सुद्दां घाण दवरलेले आहा. ह्या एजीर कोणूय कितें करता, कोण गाडी घेता जावं घर बांदता हेजेर सगळ्यांनी लोनां काडलेलीं आहा. जाय जाल्यार चेक करचें CMसान आनी आमकां बेगीनच्या बेगीन हेजो निर्णय कितें दिवचो. आमकां हांगा परत रस्त्यार फॅमिली काडून दिवची न्हू, बेगीन बरे भशेन सॉल्व करचो. या ना जाल्यार आमी हांगासर येवचेले रावचे ना. आमकां जाय ते आमी करतले हांगासर. कॉस्टिचेच रिट्रेंच केल्ले आहा आनी खंयचेच करूना रिट्रेंच तेंच्यांनी आमकां पयलींच सांगलेलें कितें सगळेच रिट्रेंच जातले म्हणून सांगलेलें. तो मिटींग आमची जेन्ना जाल्ली तेन्ना टोटल जे हे आहा पळय कोर्टान चालू आहा पळय हियरींग ते सगळेच रिट्रेंच जातले म्हणून सांगलेलें. आनी फक्त रिट्रेंच करतना सुर्ला म्हणजे सांखळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे सुर्लाचेच आमचे रिट्रेंच करून उडयले तेंच्यांनी. सो बाकीचे आतां खंयच रिट्रेंच केले तांकां हाफ सॅलरी तरी चालू आहा चालू. सो आमकां अशें कित्याक लागून आमचेरूच कित्याक अन्याय केला तो आमकां खबर ना. म्हजें नांव विनय. आमी हेज्या पयलीं आमकां काम जाय, कंपनीन आमकां काडल्या म्हणून CMा कडेन जाय ते फावटी गेले आनी CMानूय आमकां बरो रिस्पॉन्स दिलो
सपोर्ट दिलो आनी तेणी आमकां एक आश्वासन दिल्लें की जो माल ऑक्शन जाता जर तो SRLान घेतलो जाल्यार तो खंयसर आसूं आपूण थंयसर तुमचें जें पयलीं काम चलतालें जो आमचो SBB प्लांट आहे SRLाचो जावं आमची लोडिंग पॉयंट जेटी आहा सुर्ला जेटी SRLाचीच आहा थंय व्हरोन तुमकां काम दितलो म्हणून सांगलेलें. कित्याक तर हें जाल्या उपरांत नेक्स्ट सिजनाक फुडें JSWन जे लीज घेतला आमचे डॅम्पोचें थंय काम चालू जावपाचें आसलें. सो हांगा जर आमकां एक 8-10 म्हयने काम मेळ्ळें जाल्यार फुडें आपूण थंय ट्रान्सफर करूंक लायतलो म्हणून सांगलेलें तेंच्यांनी. आसा तशें आमकां ऑन रोल कितें आमी आहा ते आसा ते सॅलरीचे. सो आमकांय बरें दिसलेलें आमी मोठे आशेन आसले. आमकां थोड्या दिसांनी कळ्ळें की हांगा चौगुले मायनीर जो SRLान आमचो ओवर घेतला ऑक्शनाचो तो ट्रान्सपोर्ट जावपाचो आनी CMान सांगल्या प्रमाणे आमी मोठे आशेन रावले की तो आमच्या प्लांटाकूच वयतलो जो SBB प्लांट आहा आनी आमची जेटी आहा थंय वचून आमकां काम मेळटलें. कित्याक तर हेज्यान पयलीं थंय काम चल्लेलें ना आमी काम करूनय आनीक वर्कर जाय पडटाले. सो ती SRL कंपनी वेदांता आमोण्या वेदांताचे वर्कर हाडटाले. कोडले मायनी वेदांताची मायन्स आहा SRLाची सेजागो मायन्स लिमिटेड थंयच्यानूय वर्कर हाडटाले. ते वर्कर इतले पावनासले. सो आमकां दिसलें की आमी 84 आहात ते आमकांय काम मेळटलें आमच्या भायर आनीकूय थोडे पोटाक लागतले म्हणून. पूण आतां अशें दिसून येता की हो माल आहा तो कोणी तरी थर्ड पार्टी ट्रान्सपोर्ट दिला आनी तो डायरेक्ट माल आमोण्या व्हरपाचो आहा. सो आमोण्या येल्यार आमकां काम मेळचें ना. आमी इतलेंच मागता CMा कडेन मागता आनी आमचे SRL मॅनेजमेंट आहा तेंचे कडेन की जर हो माल तुमी आमोण्या व्हरता जाल्यार आमी तुमचेच वर्कर आमकां आमोण्या व्हरून काम दिया. आमचे पोटा पाण्याचो कितें प्रश्न आहा तो तितको आमकां बरें पडटलें. आनी इतले रिक्वेस्ट करता CMाकूय एक मागता की तेणी हितून लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन हो इश्यू सॉल्व करपाचो आनी आमकां आमचें काम कशें आसलें तशें मेळोवन दिवचें. देव बरें करूं. माझे नाव प्रतिमा काशीनाथ नार्वेकर. हे आतां 8 महिने जाले म्हाजो मिस्टर आतां घरा आसा आनी 84 लोक आसा न्हू ते आसा. आतां भुरगीं आसा हें आसा घरांचे खर्च आसा ते कशें चलोवपाचें काम नाल्यार तांकां कितें तरी दिवपाक जाय न्हू दुसरें तरी काम. आनी हेजेर आतां कामूय खंय मेळचें ना तांकां. आतां हांव कामाक वयता न्हू आमचे नेस्लेन वयता न्हू म्हाजें काम सारकें ना. आमकां म्हयन्यानसून 10 दीस आसा अशें आमी कशें घर चलोवपाचें. रिक्वेस्ट मारता कितें ना 84 लोकांक आसा न्हू कशें न्हू पोटा पुरती तरी न्हू नाल्यार हाफ पेमेंट तरी स्टार्ट करपाचें अशें म्हाजें. म्हाजें नांव रुपेश. हो जो माल आसा तो SRLान घेतलेलो आसा तेन्ना तो एक तर सुर्ला व्हरचो ना आमोण्या व्हरता जाल्यार आमोण्या आमकां काम दिवचें. ही म्हाजी ल्हान भुरगीं आसा तेंचे आतां पोटा पाणी हेचें कशें करचें तें म्हाकाय कळना. म्हणजे सामकें हातीनूय कांय ना. कितें मागलें दूद हाडटलो जाल्यार हेवटेन तेवटेन हात पसरचे पडटा. तुम्ही पळयतात GNH. हो गया शुरू पहला सेमेस्टर सीनियर सामने नर्वस फ्रेशर्स लेक्चर्स हैंगआउट्स लेट नाइट रील्स मस्ती वाले ये अपने व्हील्स पहले प्यार की पहली राइड slowly matching vibe Activa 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 First love बोले तो Activa आओ करें try एक नया पाथ Click your first, make your mark new friendship का पुराना यार let's go cruising in a new avatar La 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 smart key and smart away go freewheeling and fly away Activa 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 first ride बोले तो Activa life को do new start Make a move, see the world cool baby and smart हर सफर का happy part Activa Activa Activa